नमस्कार. आज आम्ही उडवाड अंजुना हांगर पावल्ले आसा प्रचार करीत डोर टू डोर. खरें म्हणचे जाल्यार आनंद दिसता, कित्याक घरांनी जेन्ना वयता तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळटा. तेंचो एक शीण आसता, जे आमचे वोटर्स आहा, जे आमचे कार्यकर्ते, तेंचो एक शीण आसता, बाबा हें काम मातशें उरलां, हें करूंक जाय, तुमी खुबशीं कामां केल्लीं आसात, तितल्या तितून थोडीशीं जी कामां उरलीं आहा ती करात. आनी तांकां पूर्ण अपेक्षा आहा, जशें मॅडमीन सांगलां की भारतीय जनता पार्टी आनी तेंचें सरकार ही जी कामां आसा डेव्हलपमेंट जावं आनी कितें तीच लोकांची कामां पूर्ण करूंक शकता. आनी आमचो गव्हर्मेंट जो आसा आनी जो पक्ष आसा तो ग्रावंड लेवलार पासून वचून गरिबांची ते गरीब मिडलमॅन सगळ्यांची अपेक्षा जरी फाटल्या इतल्या वर्सान जर पूर्ण केल्ली आहा ती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्ली आसा. म्हाका पूर्ण विश्वास आहा आमचे जे कार्यकर्ते आहा ते सगळ्या घरांनी पावतात आनी लोकांचेर सगळ्यांचे विश्वास आहा की ते म्हाका भोवसंख्येन मतां मारतले आनी परत एकदा संदी दितले. लास्ट इयर म्हाजे मिसेसीक तेंच्यान संदी दिली, तेणी जो फंड येता त्यातले बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा तेची पावती म्हणून. आनी आमी लास्ट 25 वर्सां जालीं भारतीय जनता पार्टी वांगडा खंबीरपणे उबे आसा. लोकसेवा मागीर आमचे सोशल वर्क जितले आसा ते पयलीं पासून आसा. आनी आमचे मेन हें म्हणजे आमी इलेक्शना पुरती जागे जायना. आमचें काम 365 डेज इन द इयर लोकांचो संपर्क चालूच आसता. आनी लोक कोणा कडेन येता, जे लोक कामां करता तेंचेच कडेन परत येता. जे लोक कोण कामां करिना तेंचे कडेन तेंचो शिणूय आसना, तेंचे कडेन ते कामाकूय येना. मॅडमीची कामाचो जो सपोर्टो ह्या हितून लायिल्लो आसा मॅडम, तेजो कितको फायदो जालो तुमकां? भरपूर फायदो जाल्लो आसा. मॅडमीचें सांगपाचें मॅडमीन जो एफर्ट लायिल्लो आसा, म्हाका दिसता तिच्या इलेक्शनाक स्वताच्या इलेक्शनाक पासून जितलो एफर्ट लागनासलो तेच्या पेक्षा जास्त एफर्ट लोकसंख्या ह्या इलेक्शनाक लायिल्लो आसा म्हाज्या इलेक्शनाक. आनी ती स्वता आपलें इलेक्शन कशें घेवन वयता. दिसात ना म्हाजें इलेक्शन चलता खंय, तिचेंच इलेक्शन चलता खंय दिसता. आनी सगळ्याक वचोन ती स्वता सकाळ फुडें पयलीं फोन मारतली 8:00 9:00 वचोंक जाय, पावूंक जाय, रातची अमके कडेन मिटिंगा थंय पावूंक जावो. इतलो बरो एफर्ट ती घेता आनी म्हाका खात्री आसा तिच्या सपोर्टाचेर आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या सपोर्टाचेर विजय हो आमचो निश्चित आसा. फोटो घेता सगळ्यांचो याद रे बाबा यो रे सगळे यार फोटो या मनोज यो रे भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. नारायण लाडू मंगळेकरांचा विजय असो. मॅडम तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. बोलो बोलो भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. भारत